हेलो गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिलीज तुमचे सगळीं कशी हाय बरी हाय न्ही। आता मामा कितें करतें तुमकां दाखयता। हॅलो माय यूट्यूब फॅमिलीज, कशे हाय तुमी सगळीं? समजता विथ गॉड्स ब्लेसिंग तुम सगळीं बरें आसता। आयज हांव हेचे चणे कोत्ता काडेले। हे राती हांवें फुगोवंक घालून दवरलेले धुयन। सो आतां कुकरांत घालता। हेचे हांव कुकरांत घालता। हेचे हांवें कुकरांत घातले। आतां तातूंत हांव उदक घालता। हेंचे हांवें उदक घातलां। हेचे चण्या मातशे वयर हांवें उदक घातलां। सो आतां हांव तातूंत 1 टीस्पून एड केलां आनी हाफ एड केलां। 1.5 टीस्पून सॉल्ट एड केलां। आतां हांव तेजें लीड बंद करून गॅसीचेर दवरता। ताका हांव 5 विसल मारतलें। सो हेचे म्हगेले चणे जाले रेडी। बरें उकडले बरें प्रेस जाते। हे म्हगेले चणे उकडले। आतां हांवें गॅसीचेर कायल दवरल्या। तातूंत हांव इल्लो घी घालतलें। इल्लो हाफ सर्विंग स्पून हांवें घी घातल्या। बरी गरम जाली घी। तातूंत हाफ टीस्पून हांवें सांसवां घातलें। हाफ टीस्पून जिरा घातलां। आतां तातूंत करीपत्ता घालता। आतां तातूंत हाफ टीस्पून बडीशेप घातला। आतां बरें मिक्स करून घेता। बरें भाजून घेता। आतां हेंचें मगे भाजून जालें। तातूंत हांवें एक बे लीफ घातला। आतां हिंगा हेचे हांवें 3 पियाव कट केलेले। सो तातूंत एड करता आनी पियाव बरो भाजून घेता। हेचे हांवें मिक्सर घेतला। मिक्सर हांवें हाफ टीस्पून जिरा घातला। इल्लीशी जिते कोथिंबीर घातल्या। 3 लसूण घातले। 1 इंच आलें घातलां आनी 3 जिते मिरसांग घातले। तातूंत हाफ टीस्पून रेड चिली पावडर घातला। हाफ टीस्पून हळदी पावडर घातला। 1 टीस्पून गरम मसाला घातला। 2 टीस्पून कोथमिरी पावडर घातला। आनी तातूंत हाफ
कपेशें इल्लेशें उदक ऍड केलां. सॉरी, हेचो चोंड उकडलो न्हू, 2 स्पून घालता तितूंत ग्रायंड करपाक. सो कित्याक मसालो मागीर बरो दाट जायन येवपाक. आतां लीड बंद करता आनी ग्रायंड करता. पियाव दवरलो तो गॅसीचेर. तितूंत हांवें 1/2 टीस्पून सॉल्ट ऍड केलां. मातसो भाजत येयला. तितूंत हांव चिली ऍड केले आनी 1 टमॅटो, 2 ग्रीन चिली कट करून घातले. आतां बरें फ्राय जावन दी. आतां मिक्सरान घायलो तो मसालो म्हगेलो रेडी जालो. आतां आनी मातसो फ्राय जावपा जायो. आतां हो मसालो हांव तितूंत ऍड करता. सगळो मसालो हांवें तितूंत ऍड केला आनी बरो मिक्स करून घेता. मसालो बरो भाजूनय घेता हांव. आतां मसालो बरो मिक्स जाला. आतां इल्लेशें मिक्सरान उदक घालतलें कित्याक इल्लेशो मसालो आहलो म्हूण. हलयलां आनी तें सुद्दां हांव मिक्सरांतलें उदक तितूंत ऍड करता. बरें मिक्स करून घेता. आतां मातसो लीड बंद करून दवरतलें ताका बॉयल येवपाक. बॉयल येयलो, बरो बॉयल येयला. तितूंत हांवें 1/2 टीस्पून सॉल्ट घातलां आनी बरें मिक्स करून घेता. बरें मिक्स जालें. आतां हांव तितूंत ते बॉयल केलो चणे ते घालता. आतां बरें मिक्स करून घेता हांव. सगळो मसालो बरो करून मिक्स जावपाक जाय तो मसालो आनी चणे. आतां बरें मिक्स जालां. आतां मातसो लीड बंद करून दवरता मातसो बॉयल येवपाक. बॉयल येयला. आतां ऑलमोस्ट म्हगेली ही चण्या भाजी रेडी. म्हगेली चण्या भाजी रेडी. आतां तितूंत इल्लीशी कोथमीर घालता जितेली आनी बरी मिक्स करून घेता. आतां ही म्हगेली चण्या भाजी रेडी. आतां हांव ती सर्विंग ट्रेयांत काडटा. म्हगेली भाजी हांवें ट्रेयांत काडल्या आनी तितूंत हांवें जिते कोथमीर गार्निश केल्या आनी टमॅटो. सो तुमी बीन ही रेसिपी घरा कडेन ट्राय करात.
आनी प्लीज आमगेलें चॅनल सबस्क्रायब कराय, लायक कराय, शेअर कराय आनी तुमगेलो आमकां सपोर्ट कराय. Now it's ready to serve. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिलीज, इफ तुमकां हांवें म्हगेली रेसिपी लायक जाल्यार प्लीज तुमगे चॅनल सबस्क्रायब कराय. आनी कोण म्हगे चॅनलाची न्यू आहाय जाल्यार प्लीज डू लायक, शेअर, सबस्क्रायब एंड कमेंट माय चॅनल. बाय माय यूट्यूब फॅमिली.